कपिल चौधरी जाची बॉडी पिळना वाठारांत सापडिल्ली। एका नॅशनल हिंदी खबरापत्राच्या अहवालात म्हटिल्ले प्रमाण कपिल जो एक लॉ स्टुडंट आशिल्लो ताका सवाय भितर थार गाडी विकपाचे लालच दाखयल्ले, जाका लागून खंय तो घरा कडल्यान 6 लाख रुपया घेवन भायर सरिल्लो। मात गोंयांत आयल्या उपरांत ताका लुटले, ताचो खून करून ताची बॉडी पिळना वाठारांत डंप केल्ली सापडिल्ल्याचे त्या हिंदी खबरापत्रांत म्हटला। त्या अहवालात अशेंय म्हटला, कपिल हाणें गाडी घेवन ती घेतिल्ल्याचे कळोवपाक तो आपल्या बापाय कडेन उलयल्लो आनी गाडी रिफ्यूल करपाक ताणें 15,000 मागिल्ले। त्या अहवालात म्हटिल्ले प्रमाण संशयितांनीच कपिल हाका संपर्क करून सवाय भितर थार गाडी विकपाचे सांगून गोंयांत आपयल्ले आनी उपरांत ताका लुटून ताचो खून केल्लो। या घटनेक लागून कपिलाच्या घरची तशेंच गांवच्या लोकांनी सक्तीची कारवाय करपाची मागणी केल्ली। दरम्यान गोंय पुलिसांनी या खबरापत्रांतल्या अहवालात म्हटिल्ल्या गजाली बाबतींत स्पश्टीकरण दीत कपिल हो 6 लाख रुपया घेवन गोंयांत थार विकत घेवपाक आयिल्लो ह्या विशीं तपासा दरम्यान त्या अहवालाक सपोर्ट करपी अशें कांय सापडून आशिल्ल्याचें स्पश्ट केलें। त्याच प्रमाण ताणें बोगस ड्रायव्हिंग लायसन्स दिवन गौरावाडो कलंगूट वाठारांत एका गेस्ट हाऊसांत रावून थंयच्याच ओनराच्या एजन्सींतल्यान रेंटाक थार घेतिल्ली। मात ज्या वेळार तो आपली बॅगां घेवन वचपाक भायर सरलो तेन्ना दुबाव आयिल्ल्यान रिसेप्शनिस्टान मालकाक कळीत करून ताचे कडल्यान तांणी थार गाडी परत घेतिल्ली। हाच्या उपरांत ताणें दुसरी थार गाडी रेंटाक घेतिल्ली जी संशयिताच्या मालकीची आशिल्ली, जाणी गाडी चोरयेच्या दुबावान कपिल हाका मारहाण करून ताका मरण आयिल्लें।